दर्यादेगे वयल्या वाठारांनी जावपी बेकायदेशीर घडणुका आड कारवाय करपाक सरकारान पावलां उबारल्या। मुख्यमंत्री पुलीस महासंचालक तशेंच कलंगूट पुलिशेन कारवाय करपाक सुरवात केल्या। यान फुडें कलंगूट आनी हेर दर्यादेगेर एकूय टावट दिसचो ना अशें आस्वासन कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन दिलें। मंगळारा रातीं कलंगूट दर्याचेर जावपी बेकायदेशीर धंद्याची पळोवणी केल्या उपरांत तो उलयतालो। तशेंच परतून कोणूय असले बेकायदेशीर टावट्सचे धंदो करपाक सुरवात केली जाल्यार आमी ते खपोवन घेवचे नात, तांचेर पंचायत आनी पुलीस कडक कारवाय करतले अशी शिटकावणी तांणी दिली। जेन्ना आमी कंप्लेन केले डीजी आनी PIक आनी चीफ मिनिस्टराक हे कालच्यान जी कारवाई स्टार्ट जाल्या एक टावट तुका दिसचो ना आनी कलंगूट पुलीस हॅव टू मेंटेन स्ट्रिक्ट विजील ऑन दीस सो कॉल्ड टाउट्स. We will also, our eyes are open only and we will not tolerate. जो तर स्टार्ट जायत जाल्यार परतून पंचायत is also monitoring. All 11 members are working together to see that these touts do not come on the road, to misguide the tourists, to swipe their cards, touching a establishment on the road they are swiping cards by promising wrong things. We will not tolerate this. All these touts will be booked. तेंका सांगला PI instruction येयला SP जे DG जे तेंका अरेस्ट कर, तेंका 151 कर, कोण रॉंगफुल असेंब्ली करता तेंका अरेस्ट कर, वॉट एवर सेक्शन्स ऑफ लॉ इज दे तेंका तेजे अंडर बुक कर. हे जावचें ना. आता फायन घेवन सोडचे ना. ना फायन ना फायन आता बिचार कितें अरेस्ट फॉर्मेलिटी आहा ती जातली. तेंका उरोनी 24 वरां भितर नाल्यार कोणूच सुदारचें ना. ऑल दीस थिंग्स हॅव टू बी प्रॉपर्ली मॉनिटर्ड. काल नासले आयजूय ना, फुडें तुमकां दिसचें ना. तुमी इट इज ऑल्सो दिस थिंग ऑफ द मिडिया. तुमी आमचे नदरे काडून दिया जो तर आहा. आय वील डू रेग्युलर विजिट्स वन्स अ वीक. आय वील कम वन ऑफ दीस डेज. केन्ना येतलो हांव पळोवपाक बाबा फॉरेनीत मेंटेन जाला वो ना. नॉट ओन्ली टुडे, वन्स अ वीक आय वील कम हियर. बागा खूंय प्रॉब्लम आहा ते स्वतेर आमी विजीट दिवपाकूच जाय. पंचायतीचे मेंबराकूय सांगला काल, पुलिसांनी सांगला, इन्क्लुडींग CMानूय सांगला तुमी एरिया पळया, कितें तुमकां दिसता रॉंग जाता जाल्यार तुमी इमिडिएटली PIक कळया.